रिस्पॉन्स बरो आसलो, लोकांच्या तोंडाचेर स्मायल आसली. स्पेशली आमची जी जाणटी बायल हांगा कितली वर्सां एक धंदो करता आपलो वो बाजार मांडटा, आनी तेंच्या तोंडाचेर ती स्मायल आसली, तेंकां एक आर्जीन सगळ्यांक गोंयकारांक स्पेशली एक होप दिसता. कित्याक आमची सगळीं मार्केटां आसा ती आमच्या हातींतल्यान वचत आसा. आयज भायल्या लोकांक लागून तेंकां इतलें कॉम्पिटिशन जालां की तेंकां कितल्याशाच जाग्यांचेर तेंचो धंदो सुद्दां सारको जायना. म्हणजे जेंच्यांनी मार्केट घडयलें, जेंच्यांनी मार्केट वसयलें, आयज तेंकांच मार्केटान सारको धंदो जायना ना जागो ना, ही परिस्थिती आयज गोंयान जाल्लेली आहा. आनी आमी बाकीच्याय मार्केटांनी सेम परिस्थिती पळयला, पणजेच्याय मार्केटांनी आमी आयज भोंवला आनी ह्या फुडें भोंवतले. आनी लोकांचो रिस्पॉन्स आसा तो आमकां चड बरो आसा, आनी लोक होपान आरजी कडेन पळयता. स्मार्ट सिटी, आतां आमी स्मार्ट सिटी तर पळयत आसा. आमी स्मार्ट सिटीक लागून जे पणजेचे जे धंदेकार आसा तेंचो तेंचें जें नुकसान जालां पळय तें खूब आसा, लाखांनी कोट्यांचेर ते पावलेले आहा. हांगा स्मार्ट सिटीचें काम ना जाल्यार फंड्स परत वयतलो म्हणून आयज जें काम हांगा राबयलां, तितून बाकीच्या कितल्याशाच लोकांचें जें नुकसान जालां पळय तेची भरपाई हो सरकार करतलो काय, तेंकां कॉम्पेन्सेशन मेळटलें काय, कित्याक तेंच्या शॉपा फुड्यान सगळें फोडून दवरलां, लोकांक तेंच्या शॉपा कडेन वचपाक जागो ना, अप्रोच रोड ना. सो हेका लागून सगळे जाण बेजार आसा ह्या बीजेपीचेर. कित्याक हे बीजेपी सरकार जी आपणाक अख्ख्या वर्ल्डांतली सगळ्यांत व्हडली पार्टी समजता, आपूण व्हडले सर आमी सरकार व्हडलें घडयलां म्हणून ते सांगतात, व्हडले व्हडले नेते आपल्या कडेन आसा म्हणून सांगता, मोदी आपल्या कडेन आसा म्हणून सांगता, जाल्यार एक स्मार्ट सिटीचें वर्क, एक बारीक एक लायक पणजेची सिटी, ह्या सिटीचें काम जर करपाक हेंच्या कडेन जर कापासतात ना, नाजाल्यार ऑर्गनायजेशन ना, जाल्यार हेंच्या कडेन ताकद ना, जाल्यार हें सरकार कितें चलयतलो एक प्रश्न चिन्ना. आनी लोकांनी विचार करपाक जाय, एक सरकार जर एक सरकाराचें डिपार्टमेंट जर एक स्मार्ट सिटी करपाक शकना, तेजें काम एग्जिक्यूट करपाक शकना लोकांक त्रास जावचे आदीं, जाल्यार हें सरकार कितें चलयतलें. आनी सेम एक्चुली परिस्थिती आहा, हांकां सरकार चलोवपाक सद्या जायना. एवरी मंथ 200 कोटी 300 कोटी लोन काडीत आसा. 34-35 हजार कोटीचे लोन आमच्या गोंयचेर सद्या पडलेले आहा, म्हणजे आमच्या प्रत्येक गोंयच्या मनशाचेर. आयज गोंयान तो भायलो जावं ना जाल्यार गोंयकार जावं, तेच्या खड्ड्याचेर 1.5 ते 2 लाख रुपयाचे लोन सद्या गोंयान तेंच्या खड्ड्याचेर ह्या सरकारान दिल्लेले, आनी ते सरकार काडीत आसा. सरकार मागीर बिलां वाडयता लायटीची, मागीर सरकार उदकाची बिलां वाडयता, बाकीचे टॅक्स वाडयता, सगळे टॅक्स वाडोवन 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 आयज सामान्य मनशाचेर तेणी खड्ड्याचेर वजें घातलेले आहा. डबल इंजीन करून हेंचे डॅवलॉपमेंटाचे गजाली जाता, बट लोकांच्या तकलेचेर सगळो भार हे मारतात. हेंची इव्हेंटबाजी कमी जायना, हेंची बॅनरबाजी कमी जायना, हेंचे होर्डिंग्स कमी जायना, हेंचे व्हडले व्हडले टूर्स आनी ट्रिप्स भायले कमी जायना, बट बाकीच्या सामान्य मनशा कडेन आयज धंदो ना, जॉब ना, घर ना, ही परिस्थिती सद्या गोंयभर जाल्लेली आहा. आमचो प्रचार आमची डोर टू डोर ऑलमोस्ट 90% कंप्लीट जाल्लेली आसा दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आतां फक्त उरलां तें आमचें मार्केट विजीट, रॅलीज एंड पब्लीक मिटींग्स. आतां म्हाजें नॉर्थ गोवान सद्या 3 मार्केट विजीट जाल्लेले आहा. बाकीचे ज्या दिसा मार्केट विजीट नासता ते दीस हांव पर्सनली डोर टू डोर करतां. आमचो टार्गेट आसता की मिनिमम एक 600-700 घरां पर डे कवर करपाची, लोकांक मेळपाचें, वाड्या वाड्याचेर वचपाचें. कित्याक सगळे पॉलिटिशियन जे आसता ते चडशे कितें करता, ते वॉर्ड मिटींग्स घेता नाल्यार कोणाच्या घरान मिटींगे घेता. बट आमी वॉट वी बिलीव की आमी लोकांच्या दारार जाता तितले पावपाक जाय. आमचे क्रांतिकारी, आमचे रेव्होल्युशनरीज जे आसा ते कितले म्हयने आतां ऑलमोस्ट 1.5 महिनो जालो ते नॉन स्टॉप भोंवत आसा लोकांच्या दारांचेर, वचोन पॅम्पलेट डिस्ट्रिब्युशन करता, तेंच्या कडेन उलयता, तेंचे प्रॉब्लम अंडरस्टँड करून घेता. आनी हेंच आमी हेच्या 2022 इलेक्शनाक सिमिलर पॅटर्न आमी केल्लो, सेम आमी केल्लो. सो आमी लोकां कडेन हें मागता की लोकांनी आतां विचार करपाक जाय, लोकांनी चिंतपाक जाय की फाल्यां नरेंद्र मोदी येयलो, लाखांची गर्दी जमयली म्हणून त्या गर्देचेर पिशे लोकांनी जावपाचें ना. कित्याक मोदी की गॅरंटी म्हणून आयज गोंयकार लँडलेस, होमलेस, जॉबलेस, बिझनसलेस चाललेलो आहा, पीसलेस चाललेलो आसा. एवरी डे रेप, मर्डर, चोरयो, मॉलेस्टेशन सगळे गजाली जाता. सो आमी लोकां कडेन मागता, परत एकदां मागता की ह्या फावटी जर बदल लोक घडयना, ह्या फावटी जर गोंयकारांचो आवाज जर आमी पार्लमेंटान जर धाडिना जाल्यार परती 5 वर्सां आमची वेस्ट वयतली. परती 5 वर्सां हे फक्त खुर्च्यो तापोवन थंय येतले, दिल्ली वचोन वचोन थंय येतले, आमचो पयसो बर्बाद करतले, आमचे जे एक आवाज आसा पळय तो आवाज काबार करून उडयतले. प्रचार सभा आमचे प्लॅन आसा, फायनल एकदां नॉमिनेशन जाल्या उपरांत आमचे प्रचार सभा चालू जातले.
आनी चडसो आमचो जो फोकस आमी दवरला की फक्त मिटींगेकूच फोकस न्हू, आमचो मेन फोकस आसा तो घराघरान वचपाक, लोकांक मेळपाक, जाता तितले लोकां कडेन इंटरॅक्ट करपाचेर आमचो चड भर ह्या इलेक्शनाक आसतलो. कित्याक प्रचार जेन्ना आमी सभा दवरतात, जर सभा दवरले जाल्यार सगळेच लोक थंय पावना, स्पेशली लेडीज पावना. आनी आमी डोर टू डोर सकाळचे चालू करता, तेजे रिजन इतलेंच कारण की प्रत्येक जेन्ना घरान जेन्ना आमी वयता तेन्ना कोण ना कोण बायल थंयसर घरान आमकां मेळटा, आनी तिच्या कडेन आमकां इंटरॅक्ट करपाक मेळटा, तिचे प्रॉब्लम अंडरस्टँड करपाक मेळटा. हे सगळे विशय जे आसा पळय, हे सगळे विशय आमकां पार्लमेंटान मांडपाक जाय, तेजेर आमकां जाता तितले कायदे करपाक, सरकाराक भाग पडपाक जाय, आनी जाता तितलो आवाज गोंयकारांचो पार्लमेंटान पावोवपाक जाय. नॉमिनेशन आमचें चड करून 18 तारीख आसतले. 18 तारखेक आमची दोनूय नॉमिनेशन फॉर्म भरपाची म्हणून सद्या तरी आमचे डिसायड जाल्लेले आहा. कितेंय जर आनी चेंजीस जाल्यार आमी तुमकां कळयतली.